सगळ्यांकाय नमस्कार. आमगे षड्रसा कुकिंग चॅनलाचे अन्यक एक नव एपिसोडाक पुरा जनाक स्वागत. हंगा हुन पुल्क रेडी जाला ताका एक स्पेशल रंदई ನೆಲಕಡಲು आणि ಕ್ಯಾಪ್ಸಿಕಮ್ ಗಾಲ್ನು ಹೂಳಿ ಮೊಣಿಯತ ಕಾಯಿ ರಸ್ ಮೊಣಿಯತ ಕಸಲೆ ಮೊಣಿಯತ ಹಾಕ್ಪಳ ಆಮೇಲೆ ಅರ್ಧ ಮುಕ್ಕಾಲು ಕಪ್ ನೆಲಕಡಲು ತಿಂಬೋನು ಶಿಜ್ಜೋನ್ घेता आता 1-7 ಗಂಟೆ ತಿಂಬೈಲಾತೆ आणि ते शिज्जोन घेता कुकरान शिज्जोकाते ताका ते मसालो घालू असं ते शिज्जू भितर आम्ही मसाला पर रेडी करूया. एक 2 चमचे नारळेल तेल हून करचे तंत भितर थोडो हिंग घालचो. हिंग जस्ट पुल्लो म्हणतना ताका 1 चमचे बरी चणा डाळ घालची. चणा डाळ एक 10 सेकंड पुल्लाचे आणि ताजोटू वापस 1 चमचे उडदा डाळ घालची. चणा डाळी उडदा डाळी जस्ट कलर चेंज जावच्या जत म्हणतना 1 चमचे कोथंबरी आणि आके एक 1/4 चमचे नाका ताजे शिक्की उणे एक 10-12 वाजे मेथी एकण म्हण 10-12 म्हणता पळय तितले मस्त घालून अज कोडसाण मारता ताका एक 10-12 मेथी घालून घेवची थोडीची आणि त्यावे हा जोटू भाजून घेवचे. हाका घाटी मिरसांग घालची. घाटी म्हळ्यार बॅडगी मिरसांग म्हणता पळयाची ते घालची. त्यावे हा जोटू भितरी भाजून घेवका आमी एक मस्त तिखसाण कलर मात्र गोतस तुमकां. सो हांव एक 10-12 घालता. हांगा एक 5-6 जनांक करता आसा हांव. ही रांदई चपाती पुलका ताजोटू पुरो भारी लायक जाता. तशी पोळ्या वटूय लायक जाता. शित्ता वटूय सायड डिश जावन घेवं आता पूरा भाजून घेतलं ते मिरसांग कुरकुरी जल कुठले जल्ले हाका आम्ही एक अर्द वळ्याचे सोयी भाजूच्या ना हांव गॅस ऑफ केला हांगा आणि एक सान गोड्ड्या कुडको आणि चिंचांब हांव विडियोर हांव घालेली येनी चिंचांबय घालू आसाक वाट्टितना आतां ते वाटून नय वाटून घेता हांव. तितलें म्हणटा हांगा एक वेजिटेबल रेडी करूया. आनी एक म्हणजे हांव मेन वेजिटेबल कॅप्सिकम. आतां हांव 2-3 चमचे नारळेल तेल हून केले. नारळेल तेल हून जाल कुडले 1 चमचे सासम पटपट येता. सासम पटपटेल कुडले 4 करबेवा पत्ती घालची. आतां न्ही कॅप्सिकम सಣ್ಣ सಣ್ಣ पीसस करून शिनून दवरचे. कॅप्सिकम आणि ನೆಲಕಡಲು मेन इंग्रेडियंट. आतां हें अजिश्ट ना म्हण जाल्यार तुमी आजोटू घोसाळ्यांनी ನೆಲಕಡಲು घालून कोरयेत तेवय लायक जाता. नाजाल्यार वांयगण घालून कोरयेत तेवय लायक जाता. बट हेच मसालो घालून विंगड खंयचे वेजिटेबल कॉम्बिनेशन घालून कोरयेत. आता कॅप्सिकम एक 2 निमिष हुन्नारून घेवचे. कॅप्सिकम हुन्नारल कुडले भारी एक फ्लेवर येता ताका. आतां शिजोवन दवरलेले ನೆಲಕಡಲು तें घालता हांव. लायक सॉफ्ट करून शिजोवन घेवका. लायक करून मिक्स करता हांव. ನೆಲಕಡಲು शिजयतना मीठ घाल न्ही हाका. हंगा जाय जाल्यार पळोवन हाका थोडे मीठ घालता हांव हांगा. म्हळ्यार ನೆಲಕಡಲು मीठ तांडून घेवका. नाजाल्यार आमी रांदय खातना ನೆಲಕಡಲು चप्प जाता आमकां ताका जावका जाल्यार तितले थोडे मीठ. मागीर आमी मसालो वाटिलेलो घालू आसा ताका जाय जाल्यार पळोवन तेन्ना घालयेत. लायक करून मिक्स करून घेता. मसालो वाटितना आमी एक सान गोड्डा कुडकोय घाला पळयला तुमी मिक्सरान भितरी. मसालो वाटितना सान गोड्डा कुडको चिंचांब आनी आमी भाजिलेले पुरो आयटम सोयी बॅडगी मिरसांग घालून नय वाटून घेता आसा हांव हांगा. पळय शाणा हाका मीठ पुरो लागले. कॅप्सिकमाकय लागले. कॅप्सिकम शिजले. ನೆಲಕಡಲು ऑलरेडी शिजला आमगेलो. आतां नवरात्री येयली. नवरात्री वेळार आमकां चडते जन लसूण पियावनी खायनाची तेन्ना कसं करचें बा चपात केल्या कसं करचें पोळ केल्या कसं करचें म्हण प्रलोचन आसता. ताका एक बेस्ट सायड डिश हे. पण आतां तें पुरो शिजून मेळना येयलें. आतां हांव हें वाटून दवरलेले मसालाक घालता आनी मिक्सर आयदन धुवन घालता. आतां हे नवरात्री वेळार आमगेले चॅनला सुकून आमी जावं तितले मॅक्झिमम लसूण पियावनातिले नो ऑनियन नो गार्लिक ती मारी रांदय घालून ट्राय करताची. आमची गेल्या भितर मस्त रांदय आसाची लसूण पियाव घालनातिले तांतुले ककची हांव घालता भितरी. तुमी पुरा जनांनी ते पळोवका आनी म्हगेले चॅनल सपोर्ट करका. पुरा जनांनी सबस्क्रायब करका. तशी तुमगेले फ्रेंड्सांक रिलेटिव्सांक पुरा जनांकय सांगका हाजे बगे. आतां म्हाका थोडे मीठ उण दिसता ताका हांव 1 चिमटी मीठ घालता. ही रांदय तिखसाणी मिठसाणी तशी माइल्ड गोडसाणी आमसाण पुरा येवन पूरा मिक्स टेस्ट आशिल्ली एक रांदई भारी रूच जाता. तशी तुमी पुरा जन करून पळयाची आनी तुमगेले व्यूज कमेंट सेक्शनाक घालयाची. आतां आमगेले हुनी ನೆಲಕಡಲು आनी कॅप्सिकम घालेले हुळी नाजाल्यार काळी रस हांगा रेडी जाला. हांव हांगा हुनू पुल्क करता आसा. आतां पुल्क लाटिता. पुल्क करूं तुमकां पुरा जनाकय करता आसा.
लायक पुगलो पुलका कशी पुगला पळयाची ते उन पुलका ताजेर एक अर्द चमचे तूप सायडा ये कॅप्सिकम आनी नलकडल्याचे रांदय भारी टेस्टी जाता पळयाच्यात तुम्ही नवरात्री वेळार कोरून पळयाची पोळ्या की चपाती की कोरून पळया आनी म्हाका कशी जाला म्हण सांगायची सगळ्यांक धन्यवाद.